क्रिस्त असो एकवटल्यानंतर आपण जुदे म्हणटा तो हांव क्रिस्त असो आनी क्रिस्त सकणा असो सर्व असो म्हणटा वय मू हें जायचे पयलीं आमी प्रभू केले आतां आमी कोणाचे येसू प्रभूचे समजता पयलीं आमी प्रभू नकलो इतेंकलो येसू प्रभूना शिष्युलो फरक भाशेंतल्यान भायर ह्या संवसाराक आसलेले सर्व वशांतावन भायर त्या दाळ मात्र पयलीं हांव जुदेव जावन आसलो पूण आतां क्रिस्त थंय विंचून ताणें आपली स्वंत पर्सा करून घेतल्या ताजो करून घेतला हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला देखून जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणटा खंयचो धर्म तुमकां मुखार येता सांगा जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणटा खंयची भास तुमच्या मुखार येता खंयची संस्कृती खंयचो देश खंयचो जागो खंयचो वाडो खंयची पिरगज खंयचो पदवेदार तुमच्या मुखार येता सांगा येताय येताय कोणी येवंक शकताय कोणाक मुखार धरला आमी आज वय एकवट ह्या मोगांत ह्या उजवाडांत एकवटांत ह्या सतांत आमी आसा तर कांय ना उरलें परत खंयचे लेखाक येना क्रिस्त थंय पयले बरवसो दन आसलेली आमी ताचे महिमेक होगलीक हाडिजे म्हणून ताणें आमकां आपोवणें दिलें पयले आमी होगलीक हाडिजे महिमा हाडिजे ताच्या महिमेक ताची स्तुती करीजे आमकां पळोवन ह्या देण्याक ये हांगा अर्गां दितना राणी हांगा आयिल्ले न्हू पयले पटे आयिल्ले न्हू ह्या खातीर अर्गां दितात हांवें चिंतलें काय काल जेवंक दिलें आज खावंक दिलें आज न्हेसूंक दिलें ना आमकां मेळिल्ल्या ह्या जिविता खातीर आमी अर्गां दिता आसतना व्हगलीक ताच्या महिमेक आमी उसारता आसतना हेरांक कळीत जातात बांबूनी सता मिस्तर गोटो ताचें योजन आज अशें आमी हेरांक काडीचे आनी नव्या वर्सांत आमचो हर एकलो एक उद्देश जायचे एक तुमकां उलो दिता पयले तुजे मारिफात तुका लागशिल्लीं कोण आसात तांकां क्रिस्ताची वळख जायची तुजे मारिफात तुका क्रिस्ताची खरी वळख जाल्या वयतर तुका कोण लागशिल्लीं आसात तांकांय तुजे मारिफात जेजूची वळख जायची हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें समर्पण आनी त्या समर्पणांत कितलीं जाणां तुमी समर्पीत जातात हांव नेना पूण एक उलो तांकांय क्रिस्ताच्या उजवाडांत हाडा मोगांत हाडा कुरपेंत हाडा कशें तुमकां लाभलां तें तांकांय लाभाशें तांणी जोडिशें आमी जायचे मागीर आयको मेळटलें आमकां